न्हंयचो जंक्शन आसा न्ही त्या जंक्शनांतलो आनी थंयसर 9 खांबे आसा। तुमकां खबर आहा त्या 9 खांब्यार कितली मेहनत करून मनोहर पर्रीकरान तो बरो हे करून दवरलेलो। आतां तुमी थंय पळयशा हांवें तुमकां व्हिडियोन दाखयला की 2 पळय हें आसा खांबे ते कचऱ्याच्या भितर घालून दवरल्या। म्हणजे तेजो वालोर कितें 9 स्तंभ ते 9 स्तंभ दवरले जर तुमी अशा रितीनी जर ती वाट लायता आनी तेजी जर असो जर तेजो वालोर करता मागीर फायदो कितें। म्हणजे मनोहर पर्रीकराची जी कामां आसा ती सगळी तुमी पाड घालपाची आसा अशें आमकां दिसता। आतां कित्याक लागून म्हणून ते कचऱ्या कडेन ते दवरल्या तुमकां खबर आहा हो कचऱ्याचो जो हे आसा तो वांयगणीक व्हरपाचो खरें म्हणलें जाल्यार थंयसरलो तो हें आनी थंय लोकांचें ऑब्जेक्शन आसल्या कारणान सिटींतलो स्मार्ट सिटीचो जो कचरो आहा तो खंय व्हरता जाल्यार ती घाण वता। तुमकां सांगता त्या तितल्या कुडक्यान ते थंय पुलीस बसता तांकां थंय नाका शेवट जाता इतली थंय घाण वास येता पावसान आनी ताका सामकें चिकचिकें जावन शी उदक ते सगळे रस्त्यार येता। एखाद्या वेळार ते लोकांच्या आंगार उसळटा आनी इतले घाणीन ते दोनूच जे हें आसा ते तुमी काडला आनी कचऱ्याचो कंपाउंड घातला आनी तेच्या भितर घातला। ताका सोडून कंपाउंड घातल्यार जातालें जाल्यार ताका वालोर आसलेलो। म्हणजे त्या स्तंभांचो 9 स्तंभां मदीं 2 स्तंभ तुमी अशे वाटलेले ताका वालोर ना कशें जालें अशें आमकां दिसपाक लागला। लोकूय येता वयता ताका पळयता हें अशें कितें हें अशें कितें कोणें तरी आमकां तें दाखोवन दिलें म्हणूनच आमकां कळून आयलें आनी म्हणूनच आमी तो व्हिडियो केलो आनी तुमकां दाखयता की सरकारान खरें म्हणलें जाल्यार अशी जी म्हणजे लोकांक लागून कितें तुमी बरें काम करता जावं कितें तरी उदरगताचें हें काम आसा खंय तरी तुमीच जर अशें पाड घातले जाल्यार मागीर फायदो आनी कितें। मॅडम आनी एक लँडमार्क पेंजीम कोणाक जर आमकां एड्रेस सांगपा म्हणल्यार तो एक लँडमार्क आहलो दिवळी सर्कल म्हणल्यार सद्याक थंय एक तर तो जालो। दुसरी गजाल ते ट्युरिस्ट येता सो ट्युरिस्टाक सुद्दां एक केंद्र बिंदू म्हणटा पळय तसो जाल्लो। आतां ट्युरिस्ट सुद्दां म्हणटा क्या वो खंबे के पास कचरा है अशें म्हणटात थंय उबे रावनात कोण तो पुलीस सुद्दां बाबडो उबो रावपाक हें जाता। फाटल्यान ते पयले तुमी आमी लास्ट टायमार दाखयली ती सगळी झाडां कापता हेवटेन हे स्तंभ हे कितले तेणे डेकोरेशन बी हें करून कितले सुंदर ते 9 खांबे केल्या आनी ते 9 खांब्यांक रातचे जर लायट बीट पेटली खरेंच तुमकां सांगता कितलें बरें दिसता। आनी हेजी अशी विलेवट लायल्या ते ट्युरिस्ट आहा ते म्हणटा क्या लोगों को रे परवाही नाही जैसा अशें म्हणटा लोगों को परवाही नाही म्हणटा आनी हेका लागून अशें जाता। म्हजे गव्हर्मेंटा कडेन रिक्वेस्ट आहा जाता तितले बेगीन ते कचऱ्यांसून भायर काड तांकां भायर सोडपाचें आनी तिची कितें ती वेवस्था करपाची। मनोहर पर्रीकरान जायती अशी बरी बरी कामां केल्ली आसा। आज अशें दिसता की तेजो सरकार आसा तो तेज्या नांवाची घाण करता म्हणून का मनोहर पर्रीकरान ते केल्ले आसा म्हणून पाड घालता आनी हेंचीच सगळीं नांवां येवंक जाय म्हणून कितें चल्लां काय कितें असोय दुबाव मारता। म्हणजे कित्याक लागून हें अशें घाण करून दवरल्या आनी त्या खांब्याची अशी विलेवाट लायल्या चिंतूंक येता। अरे सरकार तुमच्या एक्स मिनिस्टरान केल्ले तेजी तोखणाय करतात लोक आनी तुमी आसा ते अशें पाड घालता म्हणजे खंय तरी दुबाव दिसता की तेणें केल्लें हांकां बरें पळोवपाक जालें ना म्हणून हेजी वाट लायता आनी काय ना।